नमस्कार, हांव सारा फेर्मिना रॉड्रिगीस, गांवांत कुट्टाळे, गोंय. कोंकणी उलोय लंडन फुलोय आवाज रेडिओ 99.8 FM, Southampton, UK. आयज हांव सादर करतां म्हजी कविता मायभास कोंकणी. मायभास कोंकणी. कोंकणान आमी रावता, कोंकणी भास आमी उलयता. कोंकणांत आमी जल्मल्या, कोंकणी आमची भास म्हणटा. इंग्लीश उलयल्यार तूं फॉरेनर जावचो ना, कोंकणी उलयल्यार तुका गोंयकार मात म्हणटले. कोंकणी उलय, कोंकणी बरय, भुरग्यांक तुज्या कोंकणी शिकय. कोंकणी भास सगल्या संवसाराक पावय, तूं गोंयकार म्हूण सगल्यांक दाखय. व्हड अभिमान कोंकणीक तूं दाखय, पुर्वजांचें दायज फुडें तूं पावय. एकचारान आमी गोंयांत रावुया, कोंकणी भास आमी उलोवया, वाड ताची आमी करुया, सदांच जिवी आमची कोंकणी भास दवरुया. हांव देव बरें करूं म्हणटा, कोंकणी उलोय लंडन फुलोय. तेच भाशेन हांव देव बरें करूं म्हणटा आजी रॉक वाजाक म्हाका ही संदी दिल्ल्या खातीर. देव बरें करूं.